पाचव्या तणावल्या दोवा बरी सोपताय दोळ्यांनी मुजा नारी नाव तुझे वाळू मुजा काळजात नशीब मुझे फुलू तुझ्या हातात The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. सगळ्यांच्या गयार बापा वसुबीत संसार तुवें वसलोय आनी ह्या संवसारांत आदाम आनी येवेक तुवें वसून तांकां तुज्या भेसावांनी भरलें आनी एकूटाम जावन तांकां जियोंक तुवें ह्या संवसारांत सोडलें. तुजी येवजण ह्या संवसारांत जारी करूंक तांच्या मुखांत तुवें तुजें येवजण हाती घेतलें. आज आमचो नवरो संतोष रविना संगे लग्ना बेसांत एक जमच्या फुडें सरला.
ह्या वेळार तांचे खातीर आमी मागोवया तांच्या लग्ना जिबीक नंदन जावंक सुफळ जावंक तुज्या बेसांवांनी बरोवंक आनी तुजी येवजण ह्या संवसारांत जारी करूंक तांचे काम तूं अपेक्षिताय आनी आज आमचो नवरो संतोष आनी लादिना तांणी एक म्हत्वाचें मेळ काडलां तें तुका बांदून हाडूंक त्या संवसारांत तांची जिणी संतोश भरीत आनी तुज्या मोगान भरलेली आनी एकामेका ती मोगान जिवंक तांकां जाय आसली कृपा ह्या वेळार तुजे लागीं आमी मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमचे सुर्याक खुशी राव आमच्या काम भोगोस आनी आमकां धाडलें पडोवंक दिनाका नमान बरये प्रेम कोण बरले स्वामी तुजे संगात आसरे आमी तर कोण सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचे जेजू आमच्या मनगड्या बसत आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत स्वामी तुजे संगता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचे जेजू बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमाची ससाय आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत बरोले सुनी तुजे संगता श्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचे जेजू बापा आणि पुता आणि पवित्र सर्व करते नवऱ्याको त्यांनी सांगितलं संतोष भक्त्या जीवनांतलो व्हडलो दीस आज तांच्या काळजाचो दीस आनी आयचे कार्यक्रम पयल्यान आमी सगळे पळयता तांच्या काळजाचो संदर्भ बऱ्या तरेन दवरचे खातीर आनी सर्व आमची योजना काडल्या आयच्या दिसाची सर्व जे देवाच्या हातांत आमी संकट करून देवया आनी बऱ्या तरेन कार्यक्रम बरें जावंक आमी देवा लागीं मागया सरस्वत तुझे सगळ्या सर्वपदवेदार देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो आमेन. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever
जिणेच्या पयनार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची जर जावं तूं आयलाय सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागीं तूं हे बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागीं तूं हे बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या ये आजा तुये लागीं तुये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका तुज्या तांडार पुणवे चांद्रे हांवें देखलो अंतराळ तारां तुका पोल्योन लजेन दडल्यो सोबाय पोल्योन तुजी मोन जाता दादोशी चिंता मात जाता पिशी सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून मोजेंच तूं जाशी तर मोगा ये लागीं तुये बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका संतोष आणि लवीना आज मोठ्या संतोषाचो दीस लग्ना संस्काराद्वारे तुम्ही आज एकामेकाक बाबतीतात सुखांत आणि दुखांत संगती विश्वासी देखून या मोठ्या संदर्भात आणि जोडल्या सर ह्या देखील आणि पवित्र सभेच्या उजवानी तुमकां आयच्या ह्या कार्याक प्रत्येक तरेन ह्या मिसाच्या स्वागत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमचे सोफे आसो
मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो आणि प्रत्येक सावन संतोष आणि लविना आज तुमच्या या लग्नाच्या बांदांत एकवटच्या संभ्रमांत आमी समेस्त हांगासर एकठांय जाल्या. आमी हरी एकलो आज संतोशान आसा, आमची पबी सभा संतोशान आसा. कित्याक एक क्रिस्ती जोडें जावन तुमी वाडोवन आयिल्ल्यात आनी एक कुटुंब बांदून सुरू करूंक तुमी फुडें सरता. आणि ह्या संदर्भात देव तुमच्या लग्नाच्या जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दे म्हणून आमी हांगासर हरी एकलो तुमचे खातीर मागता. मोगाचेनो लग्न जावन आसा देवाचें येवजन, जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूंक ना. आनी लग्ना बांदांत देवाची खुशी आटापून आसा म्हणलें सत पयस आमकां शिकयता. मात्र न्ही, एका दादल्यान आनी एका स्त्रीयेन मोगा बंद सांगाता येवन मोगाचो बांद, मोगाचो एक कुटुंब बांदून हाडूंक आसा. हो कायदो नियम ही देवाची खुशी, देवाची मांडावळ हर एका दादल्यान आनी स्त्रियेन ती मानून घेवंक मात्र न्ही, त्या प्रमाणे चलोवंक आसा, तांचें जिवीत बांदून हाडूंक आसा. आनी असलें एक सोबीत संतोशाचें जिवीत जावन दी म्हणून ह्या जोड्याचें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी विशेश रितीन मागया. हे मिसाचें बलिदान फावतरीन भेटोवच्या खातीर आमचें उणेंपण, आमचीं पातकां आमी आतां ओळखून घेवया. आमची पातकां वळखून सांगात आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गन्याव सारून सांगता, मनान चिंतून दोनान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेन सदांच सामकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या सर्गींच्या बापा, महिमेवान जाल्ल्या ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागता. लग्ना बादान ती भितर सरता आसतना तांकां सर देणे आनी बर आनी अशें चड आनी चड मोगा मायपा सांतांनी वाडोवन सर्गार सदांच तांकां दवरलेलें तें भागी इनाम जोडून तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. पुस्तकांतले वाचप. तोबियस हांतुर्णा वयलो उठलो आनी ताणें आपले पोतिनेक म्हणलें, म्हजे भयण उठ, सरेस्परान आमची काकूत करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणी आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियस अशी प्रार्थना करूंक लागलो, सरेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससना. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससना. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमोक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचली. ह्या दोगांतावन मनशा कोल उपजलें. तुवें म्हळें, मनशांनी एकसुरो आसचें सारकें न्हय, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सरेस्परा कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पोतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकूत कर आनी आमी आमची उता प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जियेवशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हणलें, आमेन आमेन. देवाचे उतार हें. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकंतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकंतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाकंतलो. संततेचे संतते तुझे विश्वासी परगोडतलो. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो तिरकेलोय म्हूण हांव जना. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्या. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकंतलो. हांवें विसरून काडलेल्या सवय हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपून दिल्या. तुजी ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळटा तसलें शियासन तुका दितलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकंतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाकंतलो.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सुनिया तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावंक जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय सौम्याचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावंडां आनी भयणीनो आनी आयच्या दिसा लग्न संस्कारा मोरिफात कुटुंबाची जिणी सुरवात करच्या संतोश आनी लविना ही नायनाडची इगर्ज सांव फ्रांसीस आसिसाक समर्पिल्या आनी संतोशाचो बप्पू फादर बॅप्टिस्ट कापुचीन सांव फ्रांसीस आसिसान घडलेल्या पयल्या वर्देचो सांदो सांगतास आमचो फिरगज जावं फादर अनिल सोडल्यार उरले बरे कापुचीन तातास आनी आमच्या नायनाड फिरगजेंत सेक्युलर फ्रांसिस्कान वर्दी आसा ती सांव फ्रांसीस आसिसान घडली तिसरी वर्द आमी म्हणटा हांवें सांव फ्रांसीस आसिसा सुरवात करचें कित्याक म्हळ्यार ताणें काजारा विशयांत एक सांगिल्लें आसा ताच्या बरपान ते थॉमस ऑफ सेलोनो तो सांगता सांव फ्रांसिसान सांगिल्लें इटली गांवां गेल्यार थंय पुरे व्हडलीं व्हडलीं बांदपां आनी वाडलेल्या चलयांक मार्गार अशें पुरो चलोवन वचोंक ना दुसऱ्या सांगाता वचो एक एकल्या चलोवंक ना देखून ह्यो वाडलेलीं चेडवां चलयो म्हणटा पळय तांणी वयर ते ल्हान जणेल आसता थंय ताणून मार्गार रस्त्यार कोण येता तांकां पळोवचें सांव फ्रांसीस आसीस ताणें व्हडलो घडलेली मात्र आनी ताचे भाव पुरे तरणाटे लोप घालूंक आलो तांणी आनी घरांनी तांणी मागून वेचे आसले अशें घरांनी रस्त्यार मागून वेताना एकली वयर एकली चली जर्नलांतल्यान भायर पळयताली हे पाद्र्या फ्राद वेचें पळयताली ते दाळा ह्या ब्रदरा म्हणलो एकलो तरणाटो ब्रदर ताणें वयर तो पळोवंक सुरू केलें पळोवंक सुरू केलें मात्र न्ही पळोवंत रावलो इलेक्ट्रीक खांब्या बरें आनी वो मुखार हे पुरे मुखार गेले फ्रांसीस आनी ताचे संगाती ते दाळ एका भावान फ्रांसिसाक कुट्टिलें आनी सांगलें हाळे तो पळय कालें करनासा पट्टी मागीर फ्रांसिसान गुवोवन पळयतना हाका कळ्ळें मागीर दवण आयलो सांव फ्रांसीस आसिसान कितेंय सांगचें आसल्यार सीदा सांगचें आसलें त्याच घडये सांगचें आसलें आनी सांव फ्रांसीस आसीस म्हणालो ह्या ब्रदराक हाळे बाबा तूं एका दवळा ही ओड दुसोवन वेताय जाल्यार त्या चलयेडे मात्र काजर जायना म्हाका पुरो जाप जालें ताणें पुरो चिंतलें सांव फ्रांसीस सांगतलो एका दळ ओड दुसोवन गेल्यार ताचे लागींच काजर जा ताका पळोवन आसलो न्ही तूं ताचे लागींच काजर जा म्हणटालो फ्रांसीस म्हणलो ताचे कडेन काजर जायना कित्या खातीर फ्रांसीसान म्हळें आनी मुंदारसून तो म्हणलो काजर जिनी म्हळ्यार पळोवचें मात्र न्ही तें पळोवचें भायलें आकर्शण काजर जिनी म्हळ्यार तुमी एक पटी पळयल्या उपरांत जावन ती संतोश आनी लविना पळयल्या उपरांत आनी लविना आनी संतोशा पळयल्या उपरांत ताका तुवें काळजान घेवंक आसा पळोवन रावचें न्ही काळजान घेवंक आसा एक पटी काळजान घेतल्या उपरांत सांव फ्रांसीस आसीस दाखलो दिता काजराची जिनी एक झाड वाडोवचें बरी
एक झाड वाडयतना ताका सदांय ताका उदक घालूंक आसा, सदांय ताका ईट कालें घालूंक आसा, सदांय तें वाडोवन येवचें बरी पळोवंक आसा, ताजें राखण करूंक आसा. आनी तुजी मोत तुजें काळीज थंयच आसूंक जाय, त्या झाडाचेर आसूंक जाय. कित्याक त्या झाडान वाडोवंक आसा, फुलां दिवंक आसा, फळां दिवंक आसा, ताचो शेवट ताणें पूर्ण करूंक आसा. त्याच प्रमाणे एकामेका पळयल्या उपरांत तुमी एकामेका काळजान घेतल्या उपरांत तुमी एका खातीर मागोवंक आसा. आनी त्या मागण्या वरवीं तुमचो संबंद चड आनी चड गुंडायसो जाता. त्या मागण्या वरवीं तुमचो संबंद अत्मिकी जाता. देवाचेर तुमी पातयेतात. देखूनच तुमी हांगा आज नायनाडी गरजेक पाद्रपा मुखार आनी इतल्या आमच्या बावार्थ्या मुखार तुमी रेस्पेर हांगासर काजराची जिणी सुरू करतात, रेस्पेर जातात. आनी ह्या मागण्याच्या जिणे वरवीं तुमची जिणी तुमी कितें आशेतात तुमच्या जिवितांत ते शेवटा पावता. हें सांत फ्रांसीस आसिसान दिल्लो संदेश. काजरी जिणे म्हळ्यार कितें ताच्या बरपांत आसा. आनी ह्याच काजरी जिणेक फ्रांसीस क्रिस्तांव कुडशिता. मोग, मागणें आनी समर्पीत जिणी. ते आमकां पाद्रापांकी जावंक आसा, सिस्टरांकी जावंक आसा. मोग, मागणें आनी समर्पीत जिणी. हांवें 3 दाखले तुमकां दियेत पोरण्या सोल्ल्यांतले. मोगा विशयी सांगचें जाल्यार जाकोब आनी रेचेल तें जोडें. न्हीद जावन जाकोब मोगार पडुल्लो रेचेलाचेर, धाकट्या दुवेचेर, लाबाणाच्या धाकट्या दुवेचेर. पूण काजारा दिसा ताच्या मांवान लाबाणान ताका डोंगी केले म्हणटात तशें. राती व्हडल्या दुवेक दिला, कोतूच नाका. आनी त्या वेळार लेयाक दिलें. दुसऱ्या दिसा जाकोब म्हणटा म्हाका जाय आसलें रेचेल, ह्या खातीर हांवें 7 वर्सां हांगासर काम केलां आनी तुवें म्हाका लेयाक दिलें, व्हडल्या दुवेक दिलें. त्या वेळार लाबान कितें म्हणटा, तुका धाकट्याक दिता, परतून 7 वर्सां तुवें ताचे खातीर काम करूंक जाय. आनी रेचेल असो मोग इतलो की जाकोब असो ताचे खातीर 7 वर्सां थंय रावता, तो काम करता, त्याग सॅक्रिफीस करता आनी आपलो मोग आपल्या स्त्रीचेर दाखयता. मोगाची निशाणी ह्या जोड्याचेर आमी पळयत. दुसरें जोडें मागण्याचें तें आमी पयल्या वचपान आयकलें. तोबिताचें बेसांव काण घेवन तोबियास गेल्लो रगवेलाच्या गांवाक पयस. ताचे संगता राफायल बडवो आसलो, तें कळयले उपरांत राफायल बडवो म्हणून. आनी थंय गेल्ल्या वेळार सारा केदोळ 7 लग्नां जाल्लीं आनी 7 फावटी काजर जाल्यार पयल्या रातींत तो सैतान येवन ताच्या दादल्याक दिशी मारतालो. त्या वेळार वो रगवेल येवन म्हणटा ताचे लागीं काजर जायनाका पुता, कित्याक म्हळ्यार तुवें आज मरताय. पूण राफायल बडवो तोबियासा सांगता भियेनाका, हांवें सांगलें बरी कर, ताच्या लागीं काजर जा आनी हांवें सांगलें बरी कर. आनी ते काजर जाल्ल्या राती राफायल बडवो सांगता तोबियासाक आनी साराक आतां तुमी मागणें करा. आनी तें मागणें सगळें आमच्या भयणीन पुरबायन पयले वर्सा वचलें आनी आमी आयकलें तें मागणें. आनी ती मागणें म्हणटना थंय सैतान उसांबळ जाता. आनी ह्या वेळार राफायल बडवो त्या सैतानाक धांवडायता कितून गडीच्या भायर नुसर ताका धांवडायता. आनी त्या दिसा तांचें जिवीत त्या मागण्या वरवीं सुफळ जाता. हें दुसरें जोडें. तिसरें जोडें समर्पीत जिणेचें आमी पळयता रुताचें आनी बोआजाचें. नाओमी तिका 2 पूत आसले, 2 पूत अंतरले आनी ह्या वेळार ती दोगां सुनाक आपयता, ऑर्फाक आनी रुताक म्हणटा. पयलें ऑर्फा म्हणटा आळे पुता तुजो घोव अंतरला, तूं आतां तुज्या कुळारा वच, तुज्या घरा वच, माय बापा पळय. ऑर्फा वेता. पूण रूत कितें म्हणटा, आतां रुतान म्हणची उतरां बोवा पुरबायची तुमच्या खासरी जिणयेक ते एक आमच्या भारत देशाक आमचें राष्ट्रगीत आसलें बरें, जनगण मना आहलें बरी, आमी सदांय म्हणूंक गा तें तशें हें गीत तुमच्या काजरी जिणयेक एक राष्ट्रगीत आहलें बरें. तूं खंय वेताय थंय हांव वेतां, तूं खंय जियेताय थंय हांव जियेतां, तूं खंय मरताय थंय हांव मरतां, तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. रुतान म्हणची उतरां आपल्या सासूमायक. तूं खंय वेताय थंय हांव वेतां, तूं खंय जियेताय थंय हांव जियेतां, तूं खंय मरताय थंय हांव मरतां, तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. समर्पीत जिणी. उपरांत रुताक बोआजा लागीं फक्त कुटुंबाच्या बोआजा लागीं काजर जाता. ह्या 3 जोडी हांवें तुमकां सांगलें. मोग, मागणें, समर्पीत जिणेन. जेजूची जिणी पळयल्या ह्यो तणी संगती 8 आपूण आसात. जेजून आमचो मोग केलो आनी आज म्हणटा हो म्हजो उपादेश, हांवें तुमचो मोग केल्लो बरी, तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी जेजू एका काजाराक थंयसर गेल्लो काणा शहरान. ते काणा शहराचें लग्न सांजुवां प्रमाणें आनी कुर्साचे जिणी कुर्सार जेजून बली भेटयले ते एकच.
हांगा कशें खोरेत आनी हकल त्या काळणा शारांत एकामेका भास दितात. आतां तुमी भास दिवंक घेतल्यात मोदी आदल बदल करतात आनी सांगत आमी जियेतले हांव सुखांत तशें दुखान भलायकेन तशें पिडे सांगत आसतले म्हणलें जेजून कुर्सारी करून दाखयलें मनशा कुळा खातीर आनी कुर्सार आपलो जीव दिलो. देखून एकामेका जीव दिवचो म्हळ्यार जिणी भेटोवची एकामेका भेटोवची ती कुर्सार जेजून केल्ली. देखून जेजूच्या जिवितांत हो मोग हे मागणें हें समर्पीत जिणी आटापता. खातीर करच्या फुडें पापा पियूस दावो तो बिस्प जावन कॉन्सक्रेट केल्ल्या दिसा बिस्प जावचे पयलीं म्हळ्यार पापसाहेब मागीर जालो त्या वेळार ताच्या मुदयेचो उमोक आनी सगळो लोक आयलो पंक्तेर आयलो. तातूंत ताजी आवय आसली आनी ताच्या आवयक आपली मुदी दाखोवन बिस्पान म्हळें पळय माय कितली सोबीत मुदी. त्या वेळार आवयन कितें म्हळें आपली काजाराची मुदी दाखयली आनी म्हळें पुता ही मुदी हांवें सांबाळली आनी तुका ती मुदी मेळ्ळ्या. ही मुदी हांवें सांबाळली आनी तुका ती मुदी मेळ्ळ्या. हो अपुर्ब्याची उतरां. आज तुमकां ही मुदी मेळटली एकामेका आदल बदल करतल्याक वास दितल्याक ती मुदी सांबाळिल्ल्यान तुमी मुखार तुमची कुटुंबां तुमची जिणी तुमी सांबाळटल्यात. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज आमी आयल्या. जेजू उंडो मोडून म्हाका आनी तुका दिता आनी म्हणटा घे भावा भयणी हो उंडो हे म्हजें मांस तुमचे खातीर हांवें भेटोवचें संतोशा खातीर लविना खातीर आनी तुमचे खातीर. तुमच्या जिवितांत ती कशें हांवें मोगान मागण्यान समर्पीत जिणेन हांवें भेटयलो तुमी तशेंच भेटया. घे वो वायन हें म्हजें रगत तुमच्या कुडींत आनी म्हज्या कुडीन वळचें रगत कशें म्हजें रगत हांवें हेरां खातीर भेटयलां हेरांच्या पथकां खातीर भेटयलें. उणेंपण हांवें पळोवना कोण कुड्डे म्हूण हांवें पळोवना कोण खोडकार म्हूण हांवें पळोवना कोण मोणो म्हूण पळोवना बेरो म्हूण पळोवना कोण पिडेस्त म्हूण पळोवना हर एकल्याक हांवें बरें केलें. मनशाचें उणेंपण हांवें लेखूंक ना तांच्या खातीर म्हज्या रगत हांवें बरयलें. आज तुमी संतोशान लविनान एकामेकाचें उणेंपण म्हूण पळोवंक ना बरेंपण पळया आनी तुमची जिणी भेटया. देखून आज तुमी हांगासर लग्न उतार दिवन ही जिणी सुरू करतना आमी हांगासर आसले इतले पाद्र्याप आमच्या फिरगज ह्या जाका सवे तुमचो बाप्पू आसा संतोशाचो बाप्पू तुजोय बाप्पू आनी मुखार ताचे सवे तुमकां आमी बरें मागता. ह्या लोकां सवे तुमकां आमी बरें मागता. आज देवान सुरवात केल्लें बरें काम तसो देव तो शेवटा पावून दी. आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सुरेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खातीर संस्कारान तो तुमकां धेन्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. संतोश आनी लाविना कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सवे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव संतोश तुका लाविना म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लाविना तुका संतोश म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतले आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतले आनी तुका मनान लेखतले म्हूण भास दिता.
तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जें देवान जोडिलां तें मनशान जोडूं नये मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. लाविना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. संतोष म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ह्या होकले रोवऱ्या खातीर आमची प्रार्थना आतां देवा समोर दवरया. आमच्या पापसाहेबांक बिस्पांक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागोया. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकठांय जाल्ल्या संतोष आनी लविना हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्ल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागोया. बापा आमचे मागणे आयक. ताच्या भुरगे उद्देशी ताचेर आशिर्वाद पळोवन म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बलाचो मोग करतले तोच मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागोवया. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाळ ताच्या काळजांनी आनी ताच्या कुटुंबांत बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. सगळे क्रिस्ती कुटां भोवताची मागण्याची आपणाकच विसरून पेलेसो मोग करतली पोजली देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या भोवमागाळा बापा ही सर प्रार्थना आमी तुजे मुखार दवरता दयेन ती मानून घे. संतोष आनी लविना आयच्या दिसा लग्ना बांदनान एकवटलेले आसता सदांच तुजे खुशे प्रमाणे मोगान तांचें कुटुंब बांदून हाडूंक तुज्या नांवाक सदांच साक्ष जावंक तांकां तुज्या बेसावांनी आशिर्वादान करपेन बर म्हूण मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांच्या समिया मरिफात. आमेन.
तुका हाडून आयल्या मुंडो आनी वायन बाबा सर्गीच्या स्वीकार कर पवित्रात्म्या घालून मोठून ती मासरतात क्रिस्तांच्या म्हज्या भाव भगिनीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या आनी एक्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेच पोर मानून घेव प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपताव ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय तर तूं तांचो करो बापय देखून तूं सुद्दां सदां एकवटलेली माय पासान सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे ही सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिहीन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सहकाळी आनी सवथई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या देव सैमान जेजू सोवे मनशां वांटो दिवंक येवचिलें तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगा ती तुजे महिमेची दायजी सहर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुन्हा जनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परचे लागीं स्थापलय तकच्या काळाक हाडी उतरां येवजन तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ आमकां दवरली असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाहाडता देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुज्या मैगलचें किर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजत तुझे पवित्र ज्ञान धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं तांणी उंडो घेतलो तुका दिनू वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस खेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बासोत समर्पवची तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नींग कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वांगो उतेलें हें आमच्या उडासा करा भावार्थ सगुट परगटुया
जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनाची बांदपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजे परसळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंकार बरे देवाचे मे सांगाती बागेवन दरदुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सडुंदराच्या ज्ञानान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थनेर घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येल, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बदकां बगस आनी आमकां ताळेन बडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. होकले न्हवऱ्यान देकन दिमी घालची. ह्या न्हवऱ्याक आनी होकलेक सदां एक कोटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या जोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्याक आनी बायलेक कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती फावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाचे उज्यान कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती उपकार संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सुभावार्थांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचें म्हूण तुवें थारायलें. संतोष आनी लाविना, तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज तीं भितर सरतात तर तांचे तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूं तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपण बांदून हाडलेल्या त्या कुटुंबाच्या मिणतेन ती सांबाळूं आनी शुभात्मनाच्या शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवेचेर लाविनाचेर तुज्या शुभामदान्यांनी तिका शुभामदान्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबांत आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगणांनी ती सोबोवं. ह्या तुज्या पुता संतोशाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विस्वासी पती तो जावं
आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची ती जतन घेवं. मोगळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक सावन तुजे पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या आदमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोर्टांत सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिया. पळया, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सर सुखागी.
नियांता सोन्या भक्ती तुका वंदिता तुका अर्घ्य औंदल्या जीवन मोठे भेटता तुझो मोर नियांता सोन्या भक्ती तुका वंदिता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जणवायन आणि मोगान तुवे लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. संतोष आणि लविना आमच्या भाऊ बहिणीच्या लग्न संस्कारापासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासन करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आणि जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकठांयल्याय तांकां एका मोनाचे आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. खोकले नवऱ्यान तकली बागोवची. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आणि अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आणि तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजवून आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगान संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळ्यांक आनी कती दुखीन सांपडलेल्या तुमी पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्यांची सरगार तुमकां इनाम मेळो. आणि हांगा एकठांय जाल्यार तुमच्या सुमेसांचेर सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाची उडुकार. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या संतोष आणि लविना आणि स्माईल दिवेत बरेंगन तुमचे रेस्पेर जालें. लग्न बांदान तुमी एकवटल्यात. देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमचे हर एकल्यांचें मागणें जावन आसा. आनी विश यू हॅपी मॅरीड लायफ. संतोष बारी बरो तरणाटो सदां हांगा सेवा आसतना कामाक येतालो. मस्तू घालें एक मोवाळ तरणाटो म्हूण सांगीत. बरी फिजीक ताका आसा. हलतेपण ताचें तें आसा. बरें मोन आसा. कण्णी जावनी लविनाक तूं बरें करून सांबाळटलोय म्हणून म्हजो बरवसो आनी हर एकल्यांची आशाय जावन आसा. आनी तशेंच लविना तुजे विशीं आमकां कळीत ना आनी मुखार आमकां कळटलें. कितेंय जावं मोगाचो मैपाचो स्वागत ह्या आमच्या नयनाड फिरगजेक हांव तुका मागतां. आनी तशेंच हांगासर साहा भेटवणी केल्ल्या सर्व कापुचीन ह्या जाकांक हांव मात्र दिवसीजो ह्या जाक उरले सकडे कापुचीन ह्या जाक ह्या कुटुंबाच्या मोगान आयल्यात. फादर आयजाक बॅप्टिस्ट आसा आमच्या नवऱ्याचो बाप्पू आनी ताज्या मोगान उरलेर पाद्र्याप हांगासर आयल्या. सर ह्या जाकांक कापुचीन पाद्र्यापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बोवा परब्यान गायन केल्ल्या आमच्या गायन पंगडाचोय हांव उपकार बावडटां. Devan
जेजूच्या पोपवीत काळजा वरयेच्या तुलोबी सांव फ्रांसीस आम्हापासून विनंती कर बघेन कसं करवेन आणि आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचोना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडचीना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत काळजा ही तीर आमची मोगा फसांत संगाता मेसल्या अकेत देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक मोवाळ परमळ उतर आनी तुज्या पिशार कालची कला आंचाळ परसळ वदनार तुज्या लजीवन बावली फुलां सूर्यो तो दर्यांत लिपोवन गेला ताराचो दरबार वैरण तळा हांव तुजो तूं म्हजे आसया वेळा